म्हजें नांव स्वीट एलिसा मास्करेनस। हांव सांत जुजे वाड्याची। मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये, मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये, मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये, मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये। आंकवार मोरये कृपेन भरलेले, आंकवार मोरये कृपेन भरलेले, मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये, मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये। जिणयेच्या कश्टा वेळार म्हाका सांभाळ धरले माय, कश्टांनी अनवरांनी म्हाका वेंगेन धरले माय, जिणयेच्या कश्टा वेळार म्हाका सांभाळ धरले माय, कश्टांनी अनवरांनी म्हाका वेंगेन धरले माय। खंतेंत आसतना म्हाका धाड जाली माय, दुखेंत आसतना म्हाका पोटलून धरली माय, खंतेंत आसतना म्हाका धाड जाली माय, दुखेंत आसतना म्हाका पोटलून धरली माय। मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये, मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये, मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये, मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये। आंकवार मोरये कृपेन भरलेले, आंकवार मोरये कृपेन भरलेले, मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये, मोरये म्हज्या मोरये जेजू क्रिस्ताची माये। थँक यू।